सरकारी कर्मचाऱ्यांच्या पगाराचो फेरनियाळ करून कोणाच्या पगारान चड रक्कम वता असत जाल्यार ते विशीं 6 महिन्यांत पळताळणी करपाचो आदेश गोंय सरकारान सगळ्या खात्याच्या मुखेल्यांक दिला. न कळटा घडिल्ल्या चुकांक लागून वेतन आयोगाच्या शिफारशीची अंमलबजावणी करताना पगाराचे अपग्रेडेशन करताना व बट्टी दिल्या उपरांत पगारान चड रक्कम जोडिल्ली आसत जाल्यार अशा गजालींची पळताळणीच्या वेळार लक्षांत येऊंक शकतात. ते विशीं सगळ्या खात्या मुखेल्यांनी आपल्या कर्मचाऱ्यांच्या पगार निश्चितीची पडताळणी उपरांत प्रमाणीत अहवाल सरकाराक धाडचो अशें सरकारान म्हणला. तशेंच कोणाचोय पगार निश्चितीन त्रुटी उरची ना हाची जतनाय घेवची अशें सरकारान स्पश्ट केला. हे आदी अशे आदेश सगळ्या खात्यांक दिल्ले मात खुबशा खात्यांनी ते विशींचो अहवालूच धाडूंक नाशिल्लो अशें खात्याच्या लक्षांत आयले. सरकारान ह्या विशीं दखल घेतिल्ल्याचे आदेशान नमूद केला. मॉन्सून सुरू जावच्या पयलीं आमी पुराय रस्ते फोणकूल मुक्त जातले अशें हांव म्हणिना, पूण आमी यत्न करतात अशें वक्तव्य भौशीक बांदकाम खात्याचो मंत्री निलेश काब्रालान केलें. गोंयांतल्या रस्त्यांचेर पडिल्ल्या फोणकुलां खातीर लोक बेजारल्यात. पावसान फोणकुलां उदकान भरता आनी ताका लागून अपघात जावपाची शक्यताय आसा. हाचेर गोंय खंडपीठान 15 मे मेरेन रस्त्या वयली सगळीं फोणकुलां पुरोवपाचो आदेश दिल्लो. मात काब्रालाच्या ह्या वक्तव्या उपरांत मंत्र्यांनीच फोणकुलां पुरोवपाच्या कामांक आळस केल्ल्यान ही फोणकुलां पुरयतलो तरी कोण असो प्रश्न रस्त्या वयल्यान प्रवास करपी लोकांक पडला. खात्याचो मंत्री सुभाष शिरोडकारान करमळे तळयेची पळोवणी केली. ताच्या वांगडा कुमार जुवेचो आमदार राजेश फळदेसाय आनी हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले. उदकाचे नवे साठे तयार करपा खातीर उदक साठोवपाच्या मोहिमेक ह्या फावटी गती दिवपाची उदका स्तोत्र खात्यान थारायला. ते खातीर खात्यान वेगवेगळ्यो येवजण्यो तयार केला अशी माहिती उदका स्तोत्र खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकारान दिली. पारंपारीक तळयो आनी व्हाळ नष्ट जाल्ल्याचे दिश्टी पडटा, तांचे पुनर्स्थापना करपाचे खात्यान थारायला. 5 ते 6 वाठारांनी उदकाचे साठे तयार जातले, जातून गवळ शिरोडा ह्या वाठाराचोय आसपाव आसा. सरकारी जावय जावन बशिल्ले आनी एकाच जाग्यार 10 ते 15 वर्सां आशिल्ल्या कितल्याशाच कर्मचाऱ्यांच्यो बेगीनूच बदल्यो जावपाच्यो आसात. येणावळ मंत्री बाबूश मोन्सेरातान जाहीर केला. येणावळ खात्याचें काम सुटसुटीत करपा खातीर आनीक कांय मोठ्या बारीक अधिकाऱ्यांच्यो बदल्यो जातल्यो अशें मंत्री मोन्सेरातान सांगले. कचेऱ्यांनी CCTV लावन मंत्री आनी खात्याचे सचीव तांचें काम पळयतले अशें मंत्र्यान जाहीर केला. कन्नडिकांच्या पंचायत वेंचणूक लढोवपाच्या निर्णयाचेर गोंयभरच्यान प्रतिक्रिया येवंक लागल्या. वेंचणूक लढोवप संविधानीक हक्क आनी भारतांत खंयूय वेंचणूक लढोवपाक शकता, मात वेंचणूक लढोवप आनी ती जिकप ह्यो दोन वेगळ्यो गजाली अशा उतरांनी मंत्री बाबूश मोन्सेरातान कन्नड महासंघाचो वेंचणूक लढोवपाचो उप्राशिल्लो नवो वाद पालयला. वास्कोचो तरणाटो लंडन वचून वेंचून येवपाक शकता जाल्यार गोंयांत कन्नडिकांक कित्याक वेंचून लढोवन पंच आमदार जावंक शकना असो प्रश्न सांगवाळचो आदलो सरपंच शरण मेट्टी हाणें विचारला.
सर्वोच्च न्यायालयान देशद्रोहाचो कायदो तात्पुरतो स्थगीत दवरला. सर्वोच्च न्यायालयान बुधवारा जाल्ले सुनावणेंत हो निर्णय जाहीर केला. केंद्र आनी राज्य सरकारांनी भारतीय दंड संहितेच्या कलम 124 सकयल हाचे फुडें गुन्यांव नोंद करचे न्हय असो आदेश दिला. खंडपीठाचे मुखेली न्यायमुर्ती NV रामण्णा हाणें कलम 124 आड घाल्ले याचिकेचेर निवाडो दितना भारतीय दंड संहितेचे देशद्रोहाचे कलम 124 अचेर फेरप्रिक्षण केल्या बगर हो वापरप सारको न्हय असो निवाडो दिला. कलम 124 अ अंतर्गत घाल्ल्यो सगळ्यो कागाळी आनी केसी तात्पुरत्यो स्थगीत दवरपाचो आदेशूय दिला. ह्यान फुडें गोंय विधानसभेची वेंचणूक लढोवचो ना अशें हिमाचल प्रदेशाचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकरान सांगले. वखदी झाडांची लागवड आनी शेत ह्या विशयाचेर आयोजीत केल्ल्या प्रशिक्षण शिबिरांत ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. सरकारी नोकरे फाटल्यान धांवचे परस शेतां करून चड पयशे कमोव येता अशेंय राजेंद्र आर्लेकरान ह्या वेळार सांगले. गोंयांत कितलीशींच वखदी झाडां सांपडटात पूण तांचो योग्य उपेग कसो करप हें कोणाकूच खबर ना. ह्या वखदी झाडांची लागवड करून वखदां निर्मिती खातीर तांची पुरवण केल्यार सरकारी नोकरे फाटल्यान धांवपाची गरजूच नाशिल्ल्याचे आर्लेकरान सांगले. सरकारान सबसिडी 20 वा 30% कमी करपाची गरज आसा अशें मत आम आदमी पक्षाचो बाणावलेचो आमदार वेंझी वियेगसान उक्तायला. भाजप सरकारान म्हारगाय 300 पावयल्या, इंधनाचे मोल वाडला, तशेंच घरगुती वस्तून लेगीत म्हारगाय वाडत आसा. ह्या म्हारगायेन जगप कशें हो प्रस्न सगळ्यांक सतोवपाक लागला. ह्या म्हारगायेच्या बोवाळान आम आदमी पक्षाचो आमदार वेंझी वियेगसान मडगांवां गार्डना लागसार मोर्चा काडलो. अतिथी देवो भव खऱ्या तरेन योग्य स्वरुपान गोंयांत येवचो देखून आमी वावुरतले अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हाणें सांगले. गोंयांत येवपी पर्यटकांक येरादारी पुलिसां कडल्यान पडपी तालावांचेर कितें करपाक येता जेणे करून तांचे प्रती आतिथ्यशील वागणूक मेळटली. तशेंच गोंयच्या दर्यावेळे वयली दर एक गजाल जी पर्यटकांक खटकता ती दर एक गजाल काडून उडोवपा विशीं गोंयचे पुलीस महासंचालक आनी पर्यटन अधिकाऱ्यां वांगडा बसका घेवन हे विशीं चर्चा केल्ल्याचें रोहन खंवटेन सांगलें. आम आदमी पार्टी अंदूची मुंबय महानगरपालिका वेंचणूक लढयतली अशी घोशणा आम आदमी पक्षाची राष्ट्रीय म्हणयारी प्रिती मेनन हाणें केली. आमी BMCन वेंचून आयले जाल्यार मुंबयकारांक वीज आनी उदक फुकट दितले अशें आश्वासन आम आदमी पक्षान दिलां. महानगरपालिका वेंचणुके खातीर कोणाच कडेन युती करचे नात अशें तिणें सांगलें. सुमार 40,000 कार्यकर्त्यांक घेवन आमी वट्ट 10 वर्सां जालीं काम करीत आसात. आमकां फाल्यां लेगीत वेंचणूक लढोवंक सांगली जाल्यार आमी लढटले असो आत्मविश्वास आम आदमी पार्टीन उक्तायला.
गोयचे राजकारण खदूळ जावपाची चिन्हां आसात। ताचे कारणूय तशेंच आसा। कन्नड महासंघान गोयच्या पंचायत वेंचणुकेंत पॅनल घालपाचो निर्णय घेतला। संविधानीक हक्क आनी कन्नड लोकांक गोंयांत प्रतिनिधित्व दिवपाचें कारण दिवन कन्नड महासंघान हो निर्णय घेतला। पेडणे पालिकेचो महसूल वाडोवपा वांगडाच पेडणे पालिकेची येवपी काळांत टप्प्याटप्प्यान उदरगत करतले। हे खातीर सगळ्यांनी सहकार्य करपाचे आवाहन पेडणे मतदारसंघाचे आमदार प्रवीण आल्लेकर हाणें केला। उदरगतीच्या कामा खातीर सगळ्यांनी सहकार्य करपाचे, कामां आडावन दवरची न्हय अशे ताणें मयेकर वाडो हांगाच्या वॉर्ड क्रमांक 2 राखणे वण्टीच्या कामाचो शुभारंभ केल्या उपरांत उलयताले। ह्या वेळार पेडणे उपनगराध्यक्ष तृप्ती सावळदेसाय, नगरसेविका अश्विनी अरुण पालेकर, नगरसेविका राखी कशाळकर आनी हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले। असोसिएशन फॉर कोस्टल अग्रिकल्चर रिसर्च अँड ICAR सेंट्रल कोस्टल अग्रिकल्चरल रिसर्च इन्स्टिट्यूटान आत्मनिर्भर सेल्फ रिलायंट कोस्टल अग्रिकल्चर ह्या विशयाचेर परिसंवाद घडोवन हाडलो। हे कार्यावळीक केंद्रीय पर्यटन राज्य मंत्री श्रीपाद नायक, मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले। तशेंच पर्यावरण मंत्री निलेश काब्राल आनी ICARचे संचालक डॉ परवीन कुमार आनी हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले। परवरी पुलिसांनी आल परवरीच्या एका क्लिनिकाचेर धाड घालून 2.23 लाखांची 83 बॉक्सां गुळे वखदां जप्त केली। क्लिनिकाचो धनी अर्जुन खन्नाक पुलिसांनी अटक केल्या। उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक शोभित सक्सेनान दिल्ले म्हायते प्रमाण कॅनाडॉक क्लिनिकाचे धनी अर्जुन खन्नाक नार्कोटिक्स ड्रग्स आनी सायकोट्रॉपीक पदार्थ कायद्याच्या कलमा खाला अटक केला। ह्या प्रकरणांत अजून चौकशी चालू आसा। कॅनबीस ह्या वखदाचेर बंदी आसूनय ते ह्या क्लिनिकांत विकताले। ह्या वखदाची क्लिनिकांत विक्री जाता की ना हाची खात्री करून घेतल्या उपरांतूच पुलिशेन क्लिनिकाचेर धाड घातली। ह्या वखदाच्या विक्रीचो परवानो पुलिशेन तांचे कडेन मागलो, पूण परवानो तांचे कडेन नाशिल्लो। सुमार 23 वर्सांचो इतिहास आशिल्ले दिवचलचे कदम बस स्टँड निमाणें मातये भरवण जाले। JCB यंत्रावरवीं बुधवारा दनपारच्यान हे बस स्टँड मोडपाचें काम हातांत घेतलां। ह्या सुवातेचेर 17 कोटी खर्च करून नवे बस स्टँड बांदतले। 2 ऑक्टोबर 1999 सद्याच्या बस स्टँडाचें लोकार्पण जाल्लें।
पणजे महानगरपालिकेन पावसा पयलीच्या कामांक नेट धरला। वेगवेगळ्या वाठारांत पावसा पयलीची कामां नेटान चालू आसात। राजधानी पणजेन जायते कडेन पावसा पयलीची कामां हातीन घेतिल्ली दिश्टी पडटात। स्मार्ट सिटी खाला मिरामार यूथ हॉस्टेल ते कला अकादमी मेरेन दर्यादेग वाठाराचे सोबितीकरण चालू आसा। सध्या कांपाल खेळा मैदाना फाटल्यान फुटपाथ आनी हेर कामां चालू आसात। हे काम आता 20 ते 25 दिसां भितर पुराय जातले। पावसान थंय चिखल जावचो न्हू म्हूण हे पेवर्स घालतात। हे काम फाटल्या 2 वर्सां सावन चालू आशिल्ले, आतां खंय तरी ते पुराय जावपाच्या मार्गार आशिल्ल्यान पणजेकारांनी समाधान उक्तायलां। गोय घनकोर वेवस्थापन मंडळान सोनसडो डंप यार्डांतल्या कोयराचेर रेमेडिशन प्रक्रिया पुराय केल्या, पूण उरिल्ल्या कोयराचेर प्रक्रिया करपा खातीर मडगांव पालिके कडेन जागोच ना। हो कोयर दवरपा खातीर मडगांव पालिका जाग्याचो सोद घेता। पावसा पयलीं सुमार 1000 ट्रक आशिल्लो हो कोयर दवरपा खातीर मडगांव पालिकेक जागो जाय, नाजाल्यार पावसाच्या उदकान हो कोयर व्हांवून वचपाची शक्यताय आसा। ग्लोबल ग्रांट प्रकल्पा खाला रोटरी क्लबान गोय वेचकी महाविद्यालयाच्या बाळरोग विभागान गरजेची उपकरणां आनी वस्तू दिल्यो। ती कार्यावळ बांबोळे गोय वेचकी महाविद्यालयान जाली। ही उपकरणां दिल्ल्यान GMC डीन दोतोर शिवानंद बांदेकारान रोटरी क्लबाचे उपकार आटायल्यात। GMC बाळकांची भलायकी इबाडटा तेन्ना अशे तरेच्या उपकरणांची गरज पडटा। आतां ही उपकरणां मेळिल्ल्यान आतां खुबश्यो गजाली सोंप्यो जातल्यो अशें डीन दोतोर शिवानंद बांदेकारान सांगलें। शिकेरी स्पोर्ट्स क्लबान साई अवतार हांचेर 7-6 गोल करून जैत मेळयले। दिवंगत मुस्सा अली आगा मेमोरियल ओल्ड गोवा आंतरग्रामीण फुटबॉल स्पर्धेच्या इगल स्पोर्ट्स क्लब साखळी मुन्सिपल मैदानाचेर 0-0 करून उपांत फेरीन प्रवेश केलो। खेळाचो निमणो निर्णय ट्राय ब्रेकराचेर घेवचो पडलो। ट्राय ब्रेकरान शिकेरी स्पोर्ट्स क्लब बरे नेमबाज आशिल्ल्याचे सिद्ध जाले। म्हापशेच्या कुचेली वाठारांतलो लष्कर जवान रामचंद्र शिंदे हाका 2006 वर्सा देशाचे सेवा खातीर लढताना वीरमरण आयिल्ले। ताच्या घराब्याक पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आनी लष्कराच्या जवानां कडल्यान सन्मान चिन्ह भेट दिवन बुधवारा सकाळी ताच्या पुतळ्याक लष्कराच्या जवानांनी हार घालून आर्गां ओपली। देशा खातीर वीरमरण आयले जाल्यार ताचे 4 चौगान नांव जाता। भारत देश अजूनय वाठारांनी पारतंत्र्यांत आसा ते सोपोवपाक देशांतल्या फुडल्या पिळगेक लष्करान धाडचे अशी विनवणी सर्गेस्त रामचंद्र शिंदेच्या मामीन केल्या।
असनी चक्रीवादळाक लागून मंगळारा सांज वेळार आंध्रातल्या श्रीकाकुलम गावांतल्या सुन्नापल्ली बंदराचेर एक आश्चर्यचकित घडणूक घडली. सुन्नापल्ली बंदराचेर एक रहस्यमय भांगराच्या कोरोचो रथ व्हांवून आयला. हो भांगराचो रथ दिसताच आडेकुशीक आशिल्ल्या नुस्तेकारांनी दर्यान धाव घेवन हो रथ वयर हाडलो. भांगराच्या कोरोचो रथ हो म्यानमार मलेशिया वा थायलंडांतल्यान आयला आसूं येता असो नुस्तेकारांचो दुबाव. जाल्यार हो रथ खंय तरी फिल्माच्या शुटिंगा वयल्या सेटा वयल्यान आयला आसूं येता असो अधिकाऱ्यांचो दुबाव. स्टोन पेंटिंग विशया वयल्यान 3 दिसांचे कार्यशाळेक दिवचले दबाज्यान सुरवात जाल्या. खासा भुरग्यां खातीर राधाकृष्ण विद्यालयान कला शिक्षक मितेश गांवकार हांच्या संकल्पनेतल्यान हे कार्यशाळेचे आयोजन जाले. गुण्यांचे रंगकाम करून ताचे पासून सोबीत कलाकृती करपा विशींचे प्रशिक्षण हे कार्यशाळेन दितात. वेगवेगळ्या शाळांतले मेळून 65 भुरगीं हे कार्यशाळेंत वांटेकार जाल्यात. कार्यशाळेंत भुरग्यांक प्रशिक्षण दिवपा खातीर लागपी स्टोन म्हळ्यार गुणे 70 वाठारांतल्या वाळवट न्हंयेंतल्यान हाडल्यात. पळयात हे कार्यशाळेंत वांटेकार जाल्ली भुरगीं स्टोनांचेर पेंटिंग करपाक सामकी गुल्ल जाल्ली दिश्टी पडटा. हो राष्ट्रीय तंत्रज्ञान दीस. ह्या दिसा निमतान नरेंद्र मोदीन 24 वर्सां पयलीं भारतान केल्ल्या पोखरण अणुबॉम्ब चाचणेच्या यादींचेर उजवाड घातलो. भारतान आण्वीक दिश्टीन बळिश्ट करपा खातीर ज्या शास्त्रज्ञांनी वावर केलो ताच्या कार्याक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन सलाम केला. तशेंच तेचे विशीं कृतज्ञताय उक्तायल्या. ही चाचणी जांच्या नेतृत्वा खाला जाल्ली ते आदले प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या राजकीय धैर्या विशीं तांणी अभिमान उक्तायला. भारतान पयलेच फावट 1974 वर्सा तेन्नाची प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी हांच्या नेतृत्वा खाला राजस्थानान आण्वीक चाचणी केली. ते उपरांत 11 मे 1998 3 जाल्यार 13 मेक 2 अश्यो 5 अणुबॉम्ब चाचण्यो भारतान केल्ल्यो. विनोर्डा मारे पंचायत क्षेत्रांतले धनगरवाडी वाठारांतले रस्ते पावसा पयली डांबरीकरण करून गुळगुळीत जातले अशी माहिती आमदार प्रवीण आल्लेकरान दिल्या. बरे रस्ते आसप सगळ्यांक म्हत्वाचे. सध्या रस्त्याचे जाळे विणपाक सुरवात जाल्या. ग्रामस्थांची बऱ्याच वर्सां फाटली मागणी पुराय जावपाची आसा. धनगरवाडो वानर मारे वाठारांत रस्त्याच्या डांबरीकरणाच्या कामाक श्रीफळ फोडले उपरांत आमदार आल्लेकार उलयतालो. गरमेचो हंगाम वाडिल्ल्यान गोंयांत पर्यटकांची वाड जावपाक लागल्या. थंडाय घेवपाक गोंयांतल्या तशेंच गोंया भायल्या लोकांची गर्दी दळ्या वेळेर दिश्टी पडटा. पर्यटकांक मिरामार दर्या देगेर कसलीच साधन सुविधा ना. ते खातीर सरकारान प्रस्नाचो बेगोबेग सुटावो करपाचो अशी थळाव्यांनी मागणी केल्या.